te cauci, chi ti fa gli anzinci, le cavorto con la cara. Carna praha si vorto, nisna praha scur vorti, mu Gesù santa amca. Falia chi te cauci, chi ti fa gli anzinci, le cavorto con la cara. Shivorto, Nisna Pras Kurvorti, Mun Jesu Santa Amka. Ole Antrala Chasukriyam, Tu Ompinam Kuvinam, Tuhi Pul Sargin Sobab Tanka, Mugan Tanka Topusta. Ole Antrala Chasukriyam, Ti Ompinam Kuvinam, Tari Pul Sargin Sobab Tanka, Mugan Tanka Topusta. Falia chi ti carta, can chi ti accarta, Gesù tu zoha ti derta. Viena camunta, Gesù rakshan dita, pide ciuri rakun vorta. Falia chi ti carta, can chi ti accarta, Gesù tu zoha ti derta. Viena camunta, Gesù rakshan dita, pide ciuri rakun vorta. Ule antrala chasukriyam, Ti ompinam kuvinam, Tari pun sargi sobab tanka, Mokan tanka to posta. Ule antrala chasukriyam, Ompinam kuvinam, Tari pun sargi sobab tanka, Mogan tanka to posta. Falia chi te cauci, chi te fa gli anzinci, le cavorto con la cara. Shivorto, Nisna Prahas Kurvorti, Mun Jesu Santa Amka. Falia kite kaunchi, kite falian sinchi, Leka vorto usko nakara. Karna Prahas Shivorto, Nisna Prahas Kurvorti, Mun Jesu Santa Amka. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Arganduka Bapa. Arganduka Bapa. Arganduka Putra. Arganduka Putra. Arganduka Poitratmya. Arganduka Poitratmya. Praise the Lord. Praise the Lord. Magacha Vikshakano. Aicha ya vartya baki disa ami Bapa cha hajir panant jamlyao. Tumka sarvank deva bara dis magta tashe aashirvad dis tashe varto ek kurpal dis dev amka. आनी तुमका सर्वांक फोव करून म्हणून जेजूच्या नांवान मागता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यानो ह्या संदर्भी आम्ही बापाच्या हजेरपणांत आसा ह्या घडये आमकां एक वर्ती खुशी नीज जिविताच्या विशयंत आमकां जाय आसल्यो गरजो आसल्यो संगती आम्ही जाणान जावन त्यो जिविताक जाय आसल्यो गरजे गरजेच्यो संगती त्यो आमी जाणा जावन जोड घेवच्याक आमी तयाराय करच्या त्या उद्देशान आमी बापाच्या हजेरपणान जमल्या. मोगाच्यानो हे एक आमच्या जिवितांत आमकां अति गरजेचे विशय जावन आसा. आत्मीक जिविताची
खुशी धादोसकाय आनी ह्या सवें आत्मीक जिविताच्यो हर एक गरजो आनी आत्मी जिविताची ग्रेस्तकायेचो अनुभव जोडून आमी आमच्या आत्मीय जिविताची तयारी करचो हे आमकां अतिवर्तें गरजेचें जावन आसा. त्या उद्देशान आमी बापाच्या हाजीरपणान जेजूच्या नांवान जमल्यांव. तर ह्या संदर्भी मोगाच्या न्हू आमकां तयारी खातीर आमकां आमचीच आमी तयारी करच्या खातीर आमकां सांगात दिवच्याक आमच्या सांगाता बसला प्रकाश बाब प्रकाश मेलवीन तो आमकां थोडे ताज्या वयर कितेंय थोडे उदेल्लीं सवालां आनी एक ताज्या थंय ह्या ताज्या भोंवारी ताज्या वळखीचेर ताज्या इश्टांत ताज्या कुटुंबांत थोडे पुरो ताणें कितें पळोवन जाणा जाल्ले थोडे विशयी ताका एक कितें सवालशें उदेलां तें घेवन आमच्या आमच्या जिविताच्या बदलावणे खातीर आमच्या जिविताच्या परिवर्तना खातीर आनी आमच्या बऱ्यापणा खातीर आमच्या आत्मीक फायद्या खातीर तो ताजो वेळ काडून हांगा बसला. तर मोगाचे न्हू आमी आतां प्रकाश मेलवीन बाबाक आमी आयकोया तो कितें सांगता तें आयकून समजून काण घेवन त्या प्रमाणे तातूंतल्यान आमकां आमच्या जिविताच्या परिवर्तना खातीर कितें मेळटा तें आमी जाणा जावया. मुखार प्रकाश मेलवीन बाब आतां तुवें आमच्या विक्षका खातीर आनी म्हज्या खातीर कितेंय तरी एक बऱ्या उद्देशान बऱ्या मनान तुवें एक कितें हाडिल्लें एक तुजें बरें चिंताप तुवें आतां उसारचें आनी अशें विक्षकां खातीर इल्लोसो तुवें तुजो आदार सपोर्ट दिवचो. ओके ब्रदर देव बरो दीस तुमकां. देव बरो दीस तुकाय. आनी सर विक्षकांकय देव बरो दीस हांव मागता. आनी जावन म्हाका एक सवाल उदेला काल तें वाचतना म्हाका मेळ्ळें. हांव वाचतां वांजेल मागीर तुमच्या लागीं हांव सवाल विचारता. ओके लूक चॅप्टरांत इकरा इकरा तावन 13 मसूर तुमचे मदें कोण बापय आपलो पूत मास्तली मागीत जाल्यार ताका मास्तले बदलाक जीवदार दीत वा तांती मागीत जाल्यार ताका विसू दीत खोटे जावन आसूय तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गींचो बाप आपल्या लागीं मागतल्यांक कितल्या सड मापान पवित्रत्व दिना जायत. प्रेज द लॉर्ड वाचले एक सवाल उदेता हे म्हाका म्हज्या लागीं मस्तू सवाल आसली तातूंत म्हाका थोडे पडी सारचे म्हणून बघतले सवाल. आमी मागता ओके आमी मागता कोण जावन डेली मागता थोडे पडी आमकां मागले आमकां मेळना मस्तू निराश जाता निराश जाताना आमी कित्या ओके देव ना ह्या संवसारांत देव पुरा बेश्टे म्हण एक आमकां एक ते एक सवाल येता हे पुरा कित्याक देवान म्हणला मागा तुमी घेतल्या सदां तुमकां मेळटले बऱ्या तुमकां उक्ते जातले म्हणला तर मागा तुमी घेतल्यात म्हणून सांगू न्ही मागतना आमकां मेळना जाल्यार आमकां मस्तू निराश भोगता तर आमी मागले बरोबर वेस्ट जायना गे ब्रदर. ना ते आमचे चिंताप ओके ते हे समस्ये जायत्यानय आसात ओके आनी ह्या समस्या सवें सवालांय जायत्यान थंय खंडीत आसात जावंक पुरो. म्हजे सवाल मात्र सवाल हय जायत्यान सवाल आसूंक पुरो आनी हे सरावच जावन अशेंत जाता अशेंत करता मागतात आमी मागतात मागतात पूण आमी मागल्लें आमकां मेळना म्हणून आमी निराश जातो पूण विशय काले गे म्हळ्यार आमी काले मागता गे म्हणून ओके आमी काले मागता आतां तुवें एक वाचलें देवाचें उतर वय वय लूक अवस्वरांत अवस्वर इकरा चॅप्टर 11 इकरावी ओळ तावन 13 ओळ पर्यंत लूक चॅप्टर 11 वर्स नंबर 11-13 पर्यंत तुमचे मदें कोण बापय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दीत गी वा तांती मागीत जाल्यार ताका विचू दीत गी खोटे जावन आसूनय तुमी म्हळ्यार संवसारी बापय खोटे जावन आसूनय जर तर ते संवसारी बापय आपल्या भुरग्यांक जर तर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंकूच जाणात तर
सर्गिनचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या सड मापान पवित्रत्म दिना जायत सवाल वय. आतां संवसारी बापूय आपल्या भुरग्यांक तांच्या पोटाचे बुकेक कितें जेन्ना बी मागता तर ताजी पोटाची बुकता मनशा खातीर कितें जाय तेंचो तो तांकां दिता म्हळ्यार बऱ्यो बऱ्यो वस्तू खावंक जावच्यो खायजे जाय तसल्यो भलायकेक बऱ्यो जावच्यो आनीक ताज्या जिविताच्या वाडावळी खातीर कुडीक कुडीच्या वाडावळी खातीर जाय तसल्यो तश्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तो दिवंक जाणा आनी तो दिता. आनी ज्यो त्यो वस्तू ज्यो खाण जावन पियोन जावन ताज्या कुडीच्या पालन पोशणा खातीर ताज्या बऱ्या भलायके खातीर अशें पुरो दिता जाल्यार त्यो खातात शेवतात भुरगीं पूण जिरता आनी वेता. कूड पालन पोशण सवय वाडावळींत येता. जर तर संवसारी बापूय तें करता बरें वय जाल्यार आनी बरें करूंक तो जाणा आनी तो बरें करता वय जाल्यार तितलो मोग उस्को ताज्या भुरग्यांचेर आसा वय जाल्यार तर सर्गिनचो बापू आमचो आत्मीक बापू आनी ताज्या लागीं आमी मागलें तो आमकां खंडिती दिना म्हणून खंडिती तें सांगूंक साध्य ना सांगतात वय पूण सांगूंक नजो पूण मागलें दिवना देवा बापान या मागलें आमकां मेळूं ना म्हणून सांगचें की पयलें आमी कशें मागलें आनी कालें मागलें म्हणलें तें आमी इल्लें इत्यार करन चिंतून इत्यार करून पळयल्यार बरें. जर तर आमी संवसारी जिवनांत जिवन आसता आसतना आमच्या देवा बापा लागीं संवसारी वस्तूत तूं आमकां आमच्या खातीर दी म्हणून आमी मागल्यार तें आमचें येणार पूण कितें म्हळ्यार सांब पावलूय ताजे एका पत्रान सांगता तुमी मागतात पूण तुमकां मेळना पूण तुमी काले मागतात तें तुमकांच गुत्तो आसना एक आनी दुसरें तुमी कितें मागतात तें देवाच्या आनी तुमच्या मदें जो संबंद तो मागणी असो देवाच्या कुशेक तें ताळ पडना त्या देखून तुमकां तें मेळना. आमी मागचें देवाच्या खुशेकी ताळ पडाचें आनी त्या प्रमाणे तें आमचें ज्यो मागणें देवाक मनवशें जायचें आनी त्या मागणेचो फळ आमकां खंडिती मेळटा. तो फळ कितें तो फळ कसलो देवान आमी देवा लागीं कितेंय तरी मागता जाल्यार देवाक कितेंय आमी मागल्यार कितेंय देव दिना खंडीत म्हळ्यार संवसारांत आमी जियेता देखून संवसारी वस्तू जर तर आमी मागल्यो जाल्यार तो ताणें आमकां दिवचें म्हणून गरज ना ऑलरेडी ताणें दिवनूच जालां पूण तें स्विकार करचे खातीर आमी आपणान खाणीच्या खातीर आमी त्या तयारीचेर आसा जाय म्हळ्यार ती तयारी केली देव बापा तावन बेसोवां बेसोवां म्हळ्यार आमचें बरें मन बरें चिंताप बरीं भोगणां एक मोग हुस्को एकवट आनी दुसऱ्या थंय बरेंपण करचो एक आमचे एक अत्रेग अहले पुरो आसा जाल्यार ह्या मारिफात आमकां देवतान बेसोवां मेळटात. त्या बेसोवां मारिफात आमकां कितें जाय आमकां खाली 10% गोत्त आसा पूण आमच्या रचना देव बापाक ताका 100% पयलेंच गोत्त आसा देखून ताणें पयलेंच आमकां देसा कर दवरला पूण आमचें थंय कालें निस्वार्थपण सांडून आमचें थंय स्वार्थीपण जर तर राजकारण आसा जाल्यार तें कितें ताणें आमकां आसा करून दवरलां पळय तें ताज्या बेसांव मरेपात आमी जोडी जाय पूण आमकां बेसांवांत नात स्वार्थीपणा वरवीं तर आमी तें आपणाव की सकना. आनी एक आनी एका सायडीन तो न्हू जर तर कोणीय जर तर जोडून घेतलां जाल्यार 10% ताका गरज आनी ताणें 100% ताणें जोडून घेतलां जाल्यार संवसार रितीन ताजे थंय दरबस्त आसा म्हणून पळयतल्यांक भोगता दिसता कळटा पूण तो कोणें जोडून घेतलां ताकाय कोता म्हजे कडेन दरबस्त आसा म्हणून पूण ताजो तो बरो फळ अनुभव करिना कित्याक खातीर म्हळ्यार थंयसरी ताजे थंय देवाचें बेसावना तो ताका ताजे कडेन दरबस्त आसा पूण आसा जाल्यार ताणें देवाच्या बेसांव मारपाक जोडलें न्हय तें ताणें ताणें ती पुकली दवलात म्हणटात पळय तशें ताज्या स्वार्थीपणा वयर हुंदो न्हू कोणा कोणा तावन कोणाचे कोणाचे हक्क तें पुरो लुटून
आपपारसून तशें पुरा जोडलेले आनी जोडटेले जायते आसात. तें आतां ताजें हक्काचें म्हणून सांगूंक जायना. तर हांव इतलें पुरो मागतां, म्हाका कांय देव दिना, इतलें सगळें मागलें, म्हाका कांय देवान दिवना. आनी तो पळय अळे अशें करता, अशें अन्याय करता, अशें घात करता, अशें धोको दिता, आनी कोणा कोणा लुट्टा, आनी ताजे कडेन पळय कितलें आसा, कितलें आसा तें आमी काल पळयता. हांव संवसाराचे संगतीचेर पळयता, संवसाराचे वस्तूचेर पळयता, संवसारी दन दवला तेजे विशीं पळयता, आनी तें आमी सोडून वेचे विशयी जावन आसा ना. देवान दिवचे मागण्याचे रिजल्ट, मागण्याचे जाप ते वेगळेच. आतां हांव प्रत्येक वाचून ताजो एक अर्थ आमी नियाळ करचे खातीर आमी प्रयत्न करया, आनी ते विक्षका खातीर आमी ते तांच्या समजवण्या करचे प्रयत्न करया. हांव वर्ल्ड नंबर 9 थंय नांव वाचता. देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. आतां मागचें कशें, सोदचें कशें आनी बडोवचें कशें तें आमी जाणा जावया. आतां मुखलें उतर सांगता, वर्स नंबर 11, तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासली मागी जाल्यार ताका मासले बदलाक जीव धाड दीत गी, तो खंडीत दिना. मासली मागतल्यार मासली दिता, या मासलेच्या जाग्यार आनी कसली बरी खंयची वस्तू आनी ताज्या भलायकेक संबंद जाल्ली बरीच वस्तू दिता. ओके, वा तांती मागी जाल्यार ताका विचूर दीत गी, खंडीत दिना. तांती मागल्यार तांती या तांत्या सारके दुसरे कले वस्तू जाल्यार तशें बरेच वस्तू दिता. खोटे जावन आसनूय तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात आनी दितात, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्व दिना जायत. म्हळ्यार ताजो अर्थ कालें आमी संवसारी बापाय लागीं मागता आसतना संवसारी वस्तू आमकां कितें जाय गरजे तेत आमी मागयात आनी तो दिता. ते संवसारी जिवनाक अनुसार जावन आमच्या ह्या संवसारी जिवनान त्या कुडीच्या पालन पोशणा खातीर संबंद जाल्ल्यो त्यो जावन आसात आनी त्योच ताणें दिवयात आनी तो दिता. त्या भायर देवा बापा तावन आमकां कालीं जाय जाल्यार आमी ताजे कडेन तावन जर तो मागून कालीं आपणावन काणयचें जाल्यार तो आमकां आमी कितें ताज्या लागीं ताका ताज्या खुशेक संबंद जाल्लें, ताका मेस वता तसलें मागणें आनी त्या मागणे मारपात ताणें ज्यो दिवंक त्या मागण्याचो फळ दिवंक साथ जाता तसलें तें मागणें जर तर आमी मागलें जाल्यार तो आमकां दोरत्या मापान आमकां तो त्या मागण्याची जाप दिता, म्हळ्यार त्या मागण्याचो फळ दिता. तें कशें आमी देवा लागीं मागता आसतना देवा म्हाका एक बरें काम दी, देवा म्हाका बरी जोड दी, देवा म्हाका एक बरें एक घर बांदूंक म्हाका एक बरी सवलत काय दी, म्हाका एक बरी सहरीक दी, म्हाका एक बरें बिजनेस दी, हें पुरो आमी मागाचें म्हणून ना. देवा गुत्त आसा आनी देवान ऑलरेडी दिल्लेंच आसा, पूण तें काली आमी आपणावच्या खातीर आमकां आमी तयारी करी जाय. देवाच्या बेसांव मारपात आमी आपणावच्या खातीर आमी आमकांच तयारी करी जाय. दिवचें ताणें पुरो ऑलरेडी दिवन जालां पयलेंच. संवसाराच्या सुरवेतेचेर, रचनेच्या सुरवेतेचेरच ताणें मनशा कडेन कितें जाय पुरो ताणें रचलां आनी दिलां. आमच्या आदींत केलां ताणें, आमच्या स्वादींत केलां. तांतू तावन मात्र आमकां कितें जाय जें आमी तांतू तावन आपणावच्या त्या स्थितीर कितल्या मापाचे आमी योग्यतेचे आसा तें त्या प्रमाणे ती तयार आमी करन देवा बापाच्या बेसांव मारपात ती जोण घेवच्या खातीर आमी आयतीं जायचे, आयतीं करून खाण घेवचे आनी तें आमचें आमकां तो खंडीती फाव करता. एक दुसरे विशयी, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या सण मापान पवित्रात्मा दिना जायत. म्हळ्यार ताजो अर्थ कितें,
आम्ही संसार ही वस्तू सर्गीच्या बापा लागी मागाचे म्हणणं आम्ही सर्गीच्या बापा लागी खाले मागा जाई बापा म्हाका तुझी ओळख करून दी बापा हांवें तुज्या लागीं सरच्या खातीर म्हाका तसले एक पावती म्हजी तयार आहे हांवें करच्या खातीर म्हाका म्हाका तसलो अनुभोग दी देवा बापा म्हाका तुज्या पुता समजेजो क्रिस्ताची बरी ओळख दी पवित्र रत्म्याचो बरो अनुभोग दी आनी ह्या प्रमाणे देवा बापा म्हज्या आत्मीक जिविताची तयाराय करच्या खातीर म्हाका ती आत्मीक जाणवाय दी आनी ह्या रितीन ह्या प्रमाणे आत्मीक संगती वयर होंदोन आमी देवा बापा लागीं मागलें जाल्यार आमी देवा बापा लागीं खालें मागचें एका सुत्रान देवा बापा हांव तुज्या लागीं तुज्या पुत्रा समजेजो क्रिस्ताच्या नांवान मागता म्हाका तुजो पवित्रत्म दी म्हाका तुजो पवित्रत्म दी आनी पवित्रत्म जेन्ना तो आमकां दिता आमी पवित्रत्म्या सांगूंक जाय पवित्रत्म्या हांव तुजो मोग करतां पवित्रत्म्या तूं म्हजी मजत जावन म्हज्या सांगाता राव पवित्रत्म्या तूं म्हजें जिवीत सांबाळून व्हर आनी तो पवित्रत्म आमचो मोग करता आमच्या सांगाता रावता आमकां मजत दिता आनी आमचें जिवीत तो कंट्रोल करता आमच्या जिविताच्या वाटेर तो उजवाड जावन आमच्या सांगाता आसता आनीक आमकां देवा बापा तावन आत्मीक जिवीत जोडून आपणावन घेवच्या खातीर हर एका नमणेचें जे जाणवाय तो आमकां दिता आनी तें अशें एक आमी जेश्टेक सांगता आनी आयकता म्हळ्यार आमकां तो अनुभव कळचो ना आमी खुद्दू त्या विशयन समजून काणयो न्हू आमी तांतू इल्लेशें गूंड गेले जाल्यार आनीक व्हडा अत्रेगान व्हडा उमेदीन आनी उर्बेन आनी आमकां तें जायस बापा तावन अशें म्हणून आमी जर तर ताजी पाट धरन आमी जर तर आमची जिणी मुखार व्हेली जाल्यार आमकां ताजो अनुभव मेळटा आनी आमकां तो पवित्रत्मय दिता आनी त्या पवित्रत्म्या मारिपात हर एक तराच्यो आमकां बऱ्यो बऱ्यो संगती बऱ्यो बऱ्यो वस्तू बरें बरें गिन्यान आनीक उगडापण आनी अशें एक आपल्या पेल्या लागीं हेरा लागीं सकळा लागीं मेळोन बऱ्या मायामोगान आनी एकवटान बऱ्या स्वभावान जिवनचे तसले हर एक संगती विशयन हर एक घडयो आमकां थंय मेळटा आनी त्या वयरून दोन आमकां मस्त खुशी मस्त तृप्ती काय आनी अशें हर एक विशयन ती आमी एक कितें म्हणयात एक बरी भलायकी जावं दी आनी एक बरी तृप्तीकाय जावं दी आनी एक बारीक खुशी समाधान हे पुरो आमचे थंय राजकारण आसता हाजो हाका कारण कालें आमी संवसारी वस्तू थंय ध्यान दिनासतना काली आत्मीक रितीन आत्मीक गरजां खातीर बापा लागीं तोसलो संबंद दवरून मागल्यान देवान आमकां पवित्रत्म दिलो आनी पवित्रत्म दिलो म्हणटत पवित्रत्म आमच्या थंय रास करता आसतना आमकां हर एक वस्तूय मेळटात हर एक संगती मेळटात बरें कुटुंब बरी आव बापूय बरी भाव भयणी आनीक काजारी जिवितान जाल्यार घोवाक बरी बायलेक बरो घोव आनीक बरी भुरगीं आनीक बरें कुटुंब बरो वावर बरें काम बरो सांबाळ बरी जोड बरें घर बरें बिजनेस हर एक बी पुरो बरेंच आसता पुरो सगळें बरेंच आसता जावं पुरो आई वाज इल्लें जाल्यारय आमच्या जिवनाक तिकीत कितलें पुरो जाय तें पुरो उपाय कर बी तांदू तो आनी की मागीर उरता म्हळ्यार तें आमी जाणा जाल्ल्या उपरांत आमकां ती एक तृप्तीकाय म्हळ्यार मस्त आसो न्हू जर तर आमच्या हक्काचे न्ही आसा वय जाल्यार आनी तांतू तानू जर तर देवाचें बेसांव ना आसो न्हू तें अन्याय ते रितीन खंयसर पुरो गेलें जाल्यार आमकां तृप्ती कांय आसना म्हळ्यार आमच्या कुडीची भलायकी बरी आसना दुसऱ्यान थंय माया मोगांनी एकवटना दुस्मान काय आनीक पुरो मानाभेद कितें पुरो रास करनासता थंयसर
आणि किती पुरा अनैतिक रीतीनं ते आमचे आमच्याकडे असलेली जोड खं खं पुरा करसून होगडावून येता म्हणजे कित्याक ती आमची न्ही देखून म्हणजे आमच्या हक्काची न्ही देखून ती तशी वेता. आम्ही इस्लाम तावन अनैतिक जोड जोडटाव तिशीन तावन ती वळून येता. हा गरजे भायर गुत्तू नसताना जाणवे भायर गरज नसताना अशें पुरा. पूण देवा लागीं जर तर आमी मागोन जर तर घेतलें जाल्यार पवित्रत्मा दिलो पवित्रत्मा आमचें तें राजकारण आसा आनी तो पवित्रत्मा सगळें एकदम बॅलन्स दवरता आनी बरें कर सांबाळून व्हरता आनीक आमकां कितें जाय ताका गुत्त आसा कितें जाय तें तो दिता आनी तातूंत तातूंत आमी आमचे जिवनाक अनुसार जावन ते पुरो उपयोग करता आनी उरता उरलें आमी तेच प्रमाणे हेरांच्या गरजे खातीर आमी उपयोग करूं की आमकां अवकाश मेळटा आनी ते आमी निस्वार्थपण आमी उपयोग करता बी आनी त्या वेळार आमकां दोडतो हे दोडती खुशी आमी आमचे जीवन बरें करून चलोवन येयली ती एक खुशी ताज्या उपरांत उरलें जाल्यार आमी दुसऱ्यांक दिवन तांकां आदर्शली ती आनी एक खुशी दोडती खुशी. तरी देवा बापा संवसारी बापाय लागीं मागल्यान तर आमकां काली पोटाचे बुके खातीर मासली गी शीत गी बकरी गी तांती गी ह्या रितीन खाणाचे वस्तू मेळटात. ह्या पातकी कुडीच्या पातकी पोटा खातीर पोटाच्या बुके खातीर बुकता मोजे खातीर. पूण देवा बापाय लागीं मागल्यार पवित्रत्म आत्मीक गरजो आनी प्लस ताजे बेसांव मारिफात संवसारी जिवनांत ह्या कुडीच्या गरजां खातीर कुडीच्या पोटाच्या भुके खातीर कितें जाय तें पुरा. तरी तेय ताणें दि तो दि तो आत्मीक संगती आत्मीक वस्तू आत्मीक गरजो दिता आसतना संवसारी जिवना खातीर जल्मल्ले आमी मरता म्हणसर आमकां जिवनच्या खातीर संवसारी वस्तूय तो आमकां दिता. ऑलरेडी ऑलरेडी ताणें दिल्लें तें आसा आनी दिल्लें तें आमी आमचें कितें ताज्या बेसोमारी पात आमी आपणाक घेवंक साध्यता जाता. जर तर आमी पवित्रत्मा मागलो जाल्यार आनी पवित्रत्मा ताणें दिलो जाल्यार आनी पवित्रत्मा आमी आपणावन घेतलो जाल्यार आनी पवित्रत्मा आमचें तें राजकारण आसा म्हणटा आसतना आमी पवित्रत्म्या लागीं बरो संबंद दवरलो जाल्यार पवित्रत्म्या हांव तुजो मो करता पवित्रत्म्या तूं म्हाका तुजो संगात दी पवित्रत्म्या तूं म्हजें जिवीत तुज्या कंट्रोलार दवर म्हजें जिवीत तूं सांबाळ अशें म्हणून जाणें आसून आमी ताज्या लागीं हें संभाशण केलें जाल्यार पवित्रत्म्या लागीं पवित्रत्मा आमच्या तें आमच्या कुटुंबांत तें काम करता काम करता. खंयच्याच रितीन कांय प्रॉब्लेम जायना खंयच्याच रितीन कांय तरी मनस्ताप जायना खंयच्याच रितीन केदाळे कलें टेंशन म्हणून आसना. हां आनीक मोतींत बेजार आय कंत दूख आनीक दुसऱ्यां थंय तिसऱ्या थंय चवथ्या थंय कलेय खंयच्या रितीचें एक राग मसोर हगें दुसरें कांय आसना. बरें तर आमी आमकांच विसरता आमी दुसऱ्या थंय बरेंपण बरेंपण अपेस घेता आमी आमकांच विसरता आनी दुसऱ्यांचें बरेंपण आमी करता आमी आमकांच विसरता दुसऱ्याचे कलेन तर फायदो जावचे तसले ह्या गरजांक पावचे तसलें तसलें काम आमी करता तेन्ना तें देवा मीस वता देव आमच्या संगत आसा पवित्रत्मा तो आमकां दिता जेजू आमच्या काळजांत वस्ती करता पवित्रत्मा आमच्या कुटुंबांत आमच्या कुडींत राजकारण तो आमचे खातीर वावुरता आनीक आमचें जिवीत बापाचें बापाचो आसरो तो खर खाण येता अशें आमचें जिवीत संवसारी जिवीत बरें नंदन जाल्ल्या करीत आत्मी जिवीत बापा तो आमचें जावन आसतलें. वय हें जावन आसा मागणें आसो फळो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गान तुका बापा अर्गान तुका बापा अर्गान तुका पुत्रा अर्गान तुका पुत्रा अर्गान तुका पवित्रात्म्या अर्गान तुका पवित्रात्म्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जीवितम रात जीवितम रात.